प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरचित्रात माये मोगाचो येवकार। हांव गौतमी कारबोडकार। सुरवेक मुखेल खबरो। मांडवीत नवो कसिनो येवपापासून आडोवपाक शकना, सांगले पणजेचो महापौर रोहित मोन्सेरेतान। पणजेकारांचो खर विरोध म्हणटात नवो तर नाकाच, आसात तेवूय काडात भायर। सीसीपीक चर्चेचे आव्हान। परत एक फावट मिडियान दाखयली सामाजिक लागणूक। कोरगावचे बेघर चंद्रवतीच्या घराचो व्हायरल केलो व्हिडिओ। आमदारान घेतली दखल, पूर्ण घर बांदून दिवपाची दिली हमी। पिडेस्तांनी ओल्या दोळ्यांनी दिल्यो दुवा। बिट्स पिलांनी पासून थळाव्याक ना कुस्कुटाचो फायदो। बीजेपीक मतां दिवपा पुरते संस्थेचे योगदान। मुळात बिट्स पिलांनीच बेकायदेशीर। विजय सरदेसायान शेवटिलो बॉम्ब गुळो। आणि आता खबरो विस्तारान। कसिनोक व्यापार परवानो गरजेचो। मांडवीत येवपी नव्या कसिनोक व्यापार परवानो दिवपाचे निश्चित केला। कसिनो येवपापासून महानगरपालिका आडोवपाक शकना, पणजेचे महापौर रोहित मोन्सेरेतान सांगले। जाल्यार दुसऱ्या वटेन ह्या प्रस्तावाक पणजीकारांनी विरोध करताना सांगले नवो कसिनो नाकाच, आसात तेवूय काडपाचो वेळ आयला। पणजी महानगरपालिकेचो महापौर रोहित मोन्सेरेतान सांगले मांडवी न्हंयतले सध्याच्या कॅसिनोच्या जाग्यार येवपी नव्या कॅसिनोक व्यापार परवानो दिवपा बगर महानगरपालिके कडेन आनीक दुसरो पर्याय उरलो ना। मांडवीत कॅसिनो येवपा पासून आडोवपाक सीसीपीक शक्य ना। रोहित मोन्सेरात सांगता ऑपरेटरान सगळी गरजेची ना हरकत प्रमाणपत्रां आनी कायदेशीर औपचारिकताय पूर्ण केल्या उपरांतच नागरी संस्था परवानो दिवपाक शकता। सिटीजन्स मॅप रिगार्डिंग कसिनो पोस्ट करपाक कितें उलोवप जालें? Yeah, so there is a proposal for a new casino to come in the Mandavi River. So the people have come to express their concerns regarding the casino. So they have asked us to basically in the upcoming council meeting present their requests and their demands to the council and basically pass a resolution stating that Panjim would not like the casino in so we have agreed to since they represent a portion of the city, we've agreed to put their appeal in front of the council meeting on the 12th regarding that. So this is new casino or it is coming on the older license of the casino? That I'm not aware of. See, Papa, CCP has nothing to do with the issuing of license of any casino. That comes under various departments. CCP only grants a trade license to the offices that they have present on the land. That's about it. We have no other role in setting up a casino or anything like that. But they have applied already for... No, applying means they don't have to apply to CCP for a license, right? No, for but that not yet. The boat has not come also, no. So only at the final temporary shifting at this port, no? I don't know, Baba, what the thing is also. So तुमको काहीच खबर ना की? No, we don't know. See, it doesn't. Like I said, no, it does not. Anything that happens on the river does not happen. I mean, does not. They don't have to intimate the corporation. It's only at the final stages of approval when they want to apply for a trade license for their offices or whatever. That is when they come for us. But CCP area भीतर येता नाही. So तुमका किती खबर असते? See, water does not come under the CCP, okay, at all. So the corporation has nothing to do with the issuing of licenses to any casino or anything like that. See, at most, all we do is collect the garbage which is paid for. So that is the only thing that the corporation does. So all the casinos operating in Mandavi doesn't have... Nothing has to do with the corporation. We don't issue licenses for them to operate on the river. The river is not even our jurisdiction at all. See, all of this comes under the Home Department, River Navigation, all of those departments. Captain of लोकांगिरी citizen and तुझो रोल कितें? तुमचो रोल कितें? As a concerned citizen, See, as a mayor, are you in favor of casinos new coming? I don't gamble also. I don't like the habit personally. But now they are in the city also. I know they contribute a lot to the economy of the city also. That is the one reason people are tolerating it. There are issues that the casinos have raised. I mean that we have also. Parking is an issue. There are a lot of social issues also. But that should be corrected by the government also. So as CCP is capable to take the load of traffic in the city afterwards. Baba, I cannot change the city. Is the size of the city only. How I can expand the city or anything like that? The government has to make provisions for all of this. applied for casino or against casino? They have not applied. Are you supporting casino or against casino? See, personally, I don't. Concerned citizen of Personally, I As a don't mayor. support this thing. Personally.
It's my. I don't gamble and I don't like the habit also. रोहित It's my personal thing. आणि फुटपाथाचेर जे ते एक्सटेंड करतात जे आपले जे कन्स्ट्रक्शन आसा Encroachment See, all of that, whatever they have applied now is within their thing. See, encroachment on the footpath now, most of it is again, all of that comes under T. That is under Captain of Ports and all. That is not under us. पण फुटपाथ काम चालते CCP ना. But they have not approached directly on the foot. See, they have not approached anything. Whatever, if there is any direct encroachment, all we have taken action against all of them. So No, whatever- but त्यांचे entrance- New Year and all, they do decorate. त्यांची एंट्रन्स या पळय त्यांचे एंट्रन्सा कडेन ते डेकोरेशन भायर ते फुटपाथार पावता. For decorations only, we will give permission. That is okay. But That is not- encroaching footpaths? Well, that decoration, everybody puts decorations on the thing when we don't sit and. No, but if normal people go If to people are inconvenienced and all, yeah. Then if we get a complaint and there are inconveniences and all, then we remove it immediately. Because now also for 14th Feb they have encroached footpath and they have. So if there set are up a complaints and decoration. encroachments, we'll remove it. It's not So a you are problem. waiting for the complaint. Yeah, we act on complaints, you know. पण लोक त्यांना गाडयो पार्क करता टूल त्यांना रोखडीच फायन मारता CCP also. Who? CCP जे वयता ते We don't find, no. So if anyone puts some stalls on footpath and unless and until you get a complaint, you won't help. We say most of the time, if our staff go around or if people call and things, then we act on it. Because it is on the main road. I have not seen As that. per They will remove it. as per Supreme Court order, I guess that Cannot nothing enclose the footpath. There should be no. So let me check and see. I'll check one, send one inspection. Now check also and the see. 14th Feb decoration is there. I've not seen, No, but I it is just bl- came at like 11 o'clock. No, because it is blocking pedestrian way Then and we there will is remove it. It's not a no. problem. That's fine. So आता तुम्ही लोकांक कितें उतर दिला येयले ते. See, they had a request now to put it in our council meeting. So we will add the resolution to the council meeting. When is the council meeting on the here? On the 12th. If they apply for trade license, will CCP allow them? See, if they have no, now if it is within their rights to think, we cannot say no also now, no. जाल्यार पणजेकार विरोधात कॅसिनो ह्या बॅनराखाला पणजेच्या लोकांनी महापौराक निवेदन भेटून ह्या प्रस्तावाक विरोध केलो. तेंचे म्हणणे मांडवीत नवो कॅसिनो तर येवचो न्हूच, आसत तेवूय भायर काडपाचो वेळ आयला. कॅसिनो रेव्हेन्यू मेळोवन दिता अशें जर महापौर म्हणटा आसत जाल्यार तो एथिकली जावपाक जाय. फाल्यां आमी म्हणटले प्रॉस्टिट्युशनांतल्यान पयशे येतात म्हूण सपोर्ट दिलो, ड्रग्सांतल्यान येणावळ येता म्हूण ड्रग्सांक सपोर्ट दितले अशें तें आसना. इकॉनॉमीक पॉलिसी एडिक्शनाचेर निंबून आसची न्हू, योग्य पर्याय सोदपाक जाय. तांणी ह्या विशयाचेर चर्चा करपाक CCPची एक बसका आफोवची अशें मागलां. इश्यू पयलीं वयर आयलो म्हणजे आमकां थोडे दिसा पयलीं ते थोडे एक बार्जीस आनी जे स्टेजींग स्ट्रक्चर्स आसा ते दिसले. सो जेन्ना आमी ताजी इन्क्वायरी केली तेन्ना आमकां कळ्ळें की हो येदो व्हडलो कसिनो येता म्हणून. सो डेफिनेटली अर्जंट मॅटर इज दॅट दीस न्यू कॅसिनो शूड नॉट एंटर. पूण ओवरऑल आमचो डिमांडूय आसा की आतां हे सगळे कॅसिनो आसा ते सुद्दां आतां भायर काडपाची म्हाका दिसता टायम आयला. बिकॉज हे कॅसिनो मोठे मोठे जायत रावल्या आनी जर आज आमी बंद करले ना जाल्यार म्हाका दिसता पणजेकारांक पणजे सोडून वचचें पडटलें. ऑफशोर कसिनो म्हणटा न्ही ते एक्चुअली अशें न्हंयेन आसपाक जायना, ते भायर आसूंक जाय. तरी पूण ऑफशोराच्या नांवार ते सद्या आमी पळयता की मांडवी न्हंयेंत आसा. सो हाजेर कितें तुमी फुडें डेफिनेटली त्यांनी डेफिनेशन चेंज केल्या ऑफशोराचे. सो सरकार कायदे हाडटा काजिनो खातीर, लोकां खातीर न्हू. आनी आतां कितें जालां, एक डिपार्टमेंट दुसरे डिपार्टमेंटाचेर घालता. सो मेयर म्हणटा की हे रिवर इश्यूज म्हाका म्हाजे अंडर येना. मागीर कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, नाव कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक तर आमी विचारले जाल्यार कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स म्हणटा ते होम डिपार्टमेंटाचे. मागीर हांगा रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटूय हातून इनवॉल्ड आसा, खूब डिपार्टमेंट इनवॉल्ड आसा. पूण मेन डिपार्टमेंट म्हणजे ते होम डिपार्टमेंट आनी चीफ मिनिस्टर. आनी चीफ मिनिस्टराक आमचो उलो चीफ मिनिस्टराकूय की हे कजिनो बंद करा. मॅडम आता तुम्ही CCP CCP म्हटल्यार हे तांकां पडना. सो बिकॉज इज कमिंग इन द रिवर. सो कितें आसा की कॅप्टन वी गोइंग टू ऑल कन्सर्न डिपार्टमेंट. पूण कितें आहा, ज्युरिस्डिक्शन जे तांकां लागता, जो पावर्स मेयरा कडेन आसा तो पावर्स ताणें वापरपाक जाय. आमी हांगा सिटिझन्स ऑफ पणजे म्हणून येयला. मेयर आमचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव. आमी ताका सांगला हे पणजेकारांचो जो आवाज आसा तो तुमी सरकाराक पावय, कित्याक तुमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव. आनी तुजे पावरान जे कितें आसा की ताका गार्बेज लागता, ट्रॅफिक मॉनिटरींग, एडवर्टायजमेंट्स, तो वास पळय येता तो हांगा कांपालाक तर तुमी रोडाचेर येयल्यार आमचे पणजे मार्केट आहा थिंगा सगळो सुवेजाचो वास येता. हे जे इश्यूज कॉर्पोरेशनाक लागता ते इश्यूज जे ताजे खाला आसा ताणें ताजी
दखल घेवपाक जाय आनी ॲक्शन घेवपाक पूण जाय. मेयर म्हणटा तांकां त्रास जाता पूण इकॉनॉमिकली तो हेल्प करता म्हणून ते म्हणटा आपूण टॉलरेट करता. ना सो रेवन्यू जेन्ना आमी जनरेशन करता तेन्ना आमी एथिकली करपाक जाय. ओके, फाल्यां प्रॉस्टिट्युशनान पयशे येता म्हणून आमी प्रॉस्टिट्युशनाक सपोर्ट दितले, ड्रग्जान पयशे येता म्हणून आमी ड्रग्जाक सपोर्ट दितले. सो एडिक्शन जे आसा ते एडिक्शन इज नॉट द मेन इकॉनॉमी. So main economic policies should not be dependent on addictions. So alternate आमी काडपाक जाय. We can't find this illegal route. आणि सरकाराक जितले पैसे मेळटा न्ही तितलेच पैसे परत कॅसिनोचेर खर्च जाता. कितलेशेच तांकां टॅक्स इन्सेंटीव दिता. तुमी जाणा कोविडा वेळार 277 कोटीचो टॅक्स वेवर दिल्लो कॅसिनो खातीर फक्त. जेन्ना बोवाळ जालो मागीर ताणें तो फाटीं घेतलो. आनी सगळे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगा चल्ल्या, जेटी जावं की आतां एक कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स बिल्डींग जावं, हे सगळे कॅसिनो खातीर. हे पणजेकारांक मागल्या जाय म्हणून हे सगळे कॅसिनो खातीर. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साची बिल्डींग आसा तेच्या खातीर तुमी एनजीटीन सुद्दां गेल्ले दिसता म्हाका. करेक्ट. पूण ताजे फुडें मागीर काय फॉलोअप जालें ना. ना, तातूंत ती केस एनजीटीन कितें म्हळें की इट इज से प्रॉब्लम तोच जाला. दे आर बिल्डींग इट अंडर द गायज ऑफ गव्हर्मेंट स्ट्रक्चर्स. वा कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स म्हणून बिल्डींग बांदल्या, पूण थोड्या दिसांनी जेन्ना इनॉग्रेशन जाता तें तुमकां दिसतालें की फक्त कॅसिनो खातीर बांदल्या. सो एनजीटी हॅज अलाउड दीस स्ट्रक्चर ऑन द assumption that captain of ports has said की आमकां जाय म्हणून फॉर आर ऑफिशियल वर्क. सो तांणी इट इज अ बिल्डींग ऑफ पब्लीक इम्पॉर्टन्स म्हणून एनजीटीन ती अलाव केल्या. ज्या दिसा कॅसिनो वतले त्या बिल्डिंगेन वी वील गो बॅक टू द एनजीटी अँड वी वील शो देम दॅट ऑलरेडी तेंच्यांनी म्हाका दिसता स्टेटमेंट केल्लो की हे सगळे जेटीज आसा ते काडून ती ऑफिसां थंय वतली म्हणून एकदां स्टेटमेंट ते पळोवया. ऑफिसा वता काय सगळे कॅसिनो वता ते पयलीं पळोवया. I just want to add, मेयरान सांगला की तांकां फक्त 10 लाख रुपीज मेळटा, रेवेन्यू मेळटा हे कझिनोंतल्यान. सो 10 लाख आमच्यान ऑल्टरनेट सोर्सतल्यान आमी जनरेट करूं शकना. 10 लाख इज सच अ स्मॉल अमाउंट फॉर अ बिग सिटी. सो वी शूड नॉट अलाव ऑल दीज इव्हिल्स फॉर 10 लाख रुपीज. मीडियाचो प्रभाव आणि प्रताप परत एक फावट पेडण्या दिश्टी पडलो. देवाची करणी आणि नारळात पाणी अशें म्हण आसा, पण पेडण्याच्या बाबतीत सदांच मिडियाची करणी आणि नाल्लात पाणी जावन रावला. मिडियाचेर व्हिडिओ व्हायरल जाल्ल्या उपरांत थळाव्या आमदाराक कळ्ळें मतदारसंघात कोणी घर देता का घर म्हणपी फॅमिली आसा. बेगोबेग ताणें पिडिस्तागेर धांव मारली आनी पूर्ण घर आपल्या खर्चान बांदून दिता म्हणून सांगलें आनी घरच्या सयत शेजाऱ्यांक दुखावरप कठीण जालें. आधार ना ते गव्हर्मेंट मागता, तेचे आधार मागता, उपकार मागता, ते आमकां घर बांदून दिवपाचे, मोठी बांदून दिवपाचे. आमदारान सगळ्यान फुडें सरपंच तेंचो आमकां आधार आनी तेचे आमकां उपकार. आमदारान आतां तुमकां कितें सांगलें गे? आमकां बांदून दिता सांगलें. आमकां खूब खोशी जालें म्हाका बांदून दिता म्हटल्यार. आमी टेन्शनान आसले आमी कशी करतली घरान. पावसान सगळें उदीक वता न्हिदोंक जागोना. आतां आमदार आमकां फुडाराक तेचे देव बरें करूं म्हणटा आमी. आनी आमकां बांदून दिवं न्ही इतलें मागता. आनी तांकां जिवन सुशेगाद सगळ्यांक दवरूं न्ही. आरोग्य आयुश्याक तांकां बी सुशेग दिवं न्ही सगळ्यांक. आमदारीक आमकां धीर दिसलो. मिडियाचेर पेडणेच्या रिपोर्टरांनी एक व्हिडिओ व्हायरल केलो. तेतून मायणवाडो कोरगांवच्या चंद्रावती वेंझीच्या घराची अवतिकाय दाखयली. त्या उपरांत हो व्हिडिओ आमदार प्रवीण आर्लेकरान पळयलो. तेणें सुचोवणी दिवन डिटेल्स काडपाक लायल्यो. दुसरे दिसा सकाळी फुडें थळावो सरपंच, उपसरपंच आनी गांवांतल्या लोकांक बरोबर घेवन चंद्रावतीच्या घरार धडक दिली. एकूण परिस्थिती जाणा जावन घेतल्या उपरांत तेच्या लक्षात येयलें घरच्यांक अजिबात आदार ना, पूर्ण मजतीची गरज आसा. आर्लेकरान आपूण पूर्ण घर बांदून दिवपाची जबाबदारी उखल्ली. सद्याक घरांतल्या मनशांक भाड्याच्या रुमांत रावपाची तजवीज केल्या. घर पूर्ण जाल्या उपरांतच ते पिडेस्तांचे सुवाधीन करतलो अशें आमदारान सांगलें. ही खऱ्यांनीच दुखाची गोष्ट आहा जी आयज म्हाका पळोवनूय खूब दूख दिसलें जेन्ना हांवें तो व्हिडियो पळयलो. कित्याक म्हाज्या गांवान अशें आहा जाल्यार म्हाका आजून कोणी सांगूंक ना कित्याक हे अशें म्हाजे विचार जालो. आनी जेन्ना हांवें वॉर्ड मेंबराक आनी आमच्या सरपंचाक फोन करून विचारलें जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका कांयच सांगूंकूय नासलें. ताका लागून आयज हांगासर जेन्ना मागीर काल हांवें सांगलें तेन्ना आयज फस्ट आयज हांगासर हांव सकाळी फुडें पावलो. ते सगळे आयज आमच्या
कोरगांवचे सरपंच आसा सरपंच आहा आमचो, तशेंच आमचे डेप्युटी सरपंच, तशेंच आमचे मेंबर्स आनी तशेंच म्हाजे बरे कार्यकर्ते आयज सगळे हांगासर येयल्ले आसा, जे आयज खऱ्यांनीच तांकां गरजेची कोणी तरी ताका हात दिवंक जाय आसलो, तर आयज हांव तांकां हात म्हाजो दितलो आनी तांकां हांव हें जें पळय घर आसा तें घर तांकां सगळें बांदून दितलो. घर बांदूनय न्हू तांकां पोटा खातीरूय तांकां सपोर्ट जाय. ती आयज कामाक ना आनी कामाकूय वचना खंयसर ताका, आनी ती जाणटी आहा, ताका लागून तेंचो कितें आहा पळय सपोर्ट तितलोय हांव तांकां सपोर्ट दितलो. घर बांदून तांकां आतां ऑलरेडी सांगलेलें आहा हांगासून तांकां शिफ्ट करता, ते जेन्ना घर बांदता तेन्ना तांकां हांगासर रावंक मेळचें ना, ताका लागून तांकां एक भाड्याचो रूम करून तांकां थंयसर शिफ्ट करून तेंचें घर हांव एज फास्ट तेंचें हांव स्टार्ट करतलो काम आनी करून दितलो. कित्याक हांवें जेन्ना पेडण्यान हांव भितर सरलेलो तेन्ना म्हाजो विचार असोच आसलेलो की गरीबाक पयलीं पावपाचो आनी गरीबाचो साथ पयलीं दिवपाचो. तो आयज हांव म्हाजें काम करीत आसा. ज्या पासून हांव आमच्या पेडण्यान भितर सरला त्या पासून हांवें खुबश्या लोकांक अशें हेल्प सपोर्ट दिला आनी घराय बांदून दिल्लीं आसा. ती आतां तितूंतलें हें एक आसतलें घर जें आयज तांकां खऱ्यांनीच गरीबाक गरज आहा. एक घर म्हणटा तें सदांच हे पयलें हें आसता, कित्याक आयज घर ना जाल्यार मनशाक आनी कांय हें ना. ताका लागून जे पळय तांकां कितें सपोर्ट जावं तो हांव तितलोय सपोर्ट तांकां करपाक फुडें रेडी आहा. आम्ही अत्यंत वाईट एक व्हिडिओ काल बघलो, याचा व्हिडिओ कोणी व्हायरल केलो आमच्या मिडियान, आणि वाईट परिस्थिती त्यांची बघून अशी दिसता की ह्या परिस्थितीत आम्ही सुद्धा बाहेर सरलेले असली. ही परिस्थिती मी स्वतः बघलेली, ह्या परिस्थिती काय ही अशी. आणि आज आम्ही सुद्धा आज विजिट दिवपाक काल म्हाका निवृत्ती सरान भाईन सुद्धा फोन केल्लो सर रात्री, आणखी सकाळी तुम्ही म्हटल्यार 10:30 आम्ही पावतले, पण आमदार रातच्यान म्हाका कॉल करीत हा की ना मातशें बेगीनच वचोंक जाय आमकां, म्हणून ती परिस्थिती खूप बिकट आहा थंयसर. म्हणून आमी सकाळी आज बेगीन हांगा पावले, पूण ही परिस्थिती अशी बघून दिसता की खूप तांकां त्रास जालेलो. कोणाक खबरच ना म्हाका दिसता, कोणी सांगकय ना फुडें आमदारा. पूण आमदारान आयज आमकां आश्वासनय दिलें आहा की तांकांय आश्वासन दिलें की आपल्या खर्चान बांदून दिता. आनी हांव भाईचे धन्यवाद म्हणटा, कित्याक ती ह्या एक असल्या एका परिस्थिती कोणी प्रोपोगंडा करपाचो ना, राजकारणाचो प्रोपोगंडा करपाचो, ही एक हेल्प आहा आणि ही हेल्प अशी करपाची आमदारान, आणि आमदारान करते म्हणून ही आमकां आश्वासन दिलेलें हांव आमदाराचे धन्यवाद म्हणटा. म्हाका एक बरें दिसलें की सरा सारको माणूस की आयज म्हाका इतले जे आयज राजकारण पळयलें, पण जर गरिबांचो विचार करपी जर जाल्यार सर आसात. हांवें नागझर पासून ते वारकण पर्यंत तर कोरगांव पर्यंत हांव पळयता, ज्यांनी त्यांनी मदत केलेली आहे घराक, ती घराक अशी मदत न्हू की बाबा नळे दिले आनी दिले मदत न्हू. तर पूर्णपणे सरान आज पर्यंत हांव पळयता घर बांदिसर तेणी पूर्णपणे तयार केलेले आहा घरां. आयज एक वारकणा एक चालू आहा. तशेंच आयज सरान तेंचो पयलीं विचार कितें केलो तर तांकां खंय शिफ्ट करपाचो विचार केलेलो आसा, हेंच म्हत्वाचो आहा. आनी घर हें उबें करपाक तेणी जो आयज फुडाकार घेतलेलो आहा सरान, तें म्हाका एक बरें दिसता. कारण सराच्या फाटीं सदांच आसतले, कारण तो जो विचार करता बारीक लोकांचो तोच एक मोठो आहा. आनी बारीक जे गोश्टींचेर तो आयज बारीक विचार करून जो आयज हांगासर येयल्लो आहा, आयज ताका सकाळ फुडें येवन कितें करपाक जाय आसलें तर तेंचो विचार करून हांगासर येयलेले आसा. ते खरेंच तेंची परिस्थिती कितें आहा ती. आनी हांव एकच मागता सराक सुद्दां म्हणटा, ज्या बारीक लोकांचो विचार सरान करपाचो, आनी सदांच तुमच्या लोक फाटल्यान जे गरीब लोक जो आसा तो सदांच तुज्या फाटल्यान आशिर्वाद आसतलो. आनी हेज्या फुडें आमी सदां तुज्या फाटीशी सदांच रावतलो, कारण ज्या गरीबाच्या फाटल्यान रावता थंय. बिट्स पिलांनीत मरतात ते बिगर गोंयकार, पूण नांव पिड्यार जाता ते गोंयचे. सरकाराचो हे शिक्षण संस्थेचेर कसलोच धरबंद ना. मुळात सांकवाळची ही शिक्षण संस्थाच तांत्रीक नदरेन बेकायदेशीर. गोवा फॉरवर्डच्या विजय सरदेसायान म्हटलां. मुळात ही जमीन बिर्लाची, तेथून उबारलेली बिट्स पिलांनी शिक्षण संस्था तंत्रीक नदरेन बेकायदेशीर. विजय सरदेसायान सांगले. अश्यो संस्था IIT वरीच हो प्रकार गोंयकारांक कसलेच फायद्याचो ना. अशे तरेच्यो संस्था असलेले वाठार फकत BJPक मतां दितात, तितलोच कितें तो फायदो. गोंयाक हे संस्थेपासून कुस्कुटाचो फायदो ना, कोणाक नोकऱ्यो मेळ्ळ्यो नात. आयकात विजय सरदेसाय कितें म्हणपाचें आसा तें. बिट्स पिलांनी एक एपिडेमीक कशी जाल्ली आहा. दर वर्क प्रेशरा खातीर भुरगे जीव दितात, जाल्यार बिट्स पिलांनी जे ऑर्गनायझेशनाक तांणी पूल देम अप. सरकाराक बिट्स म्हणल्यार बिल्ला, हातूंत सरकाराचें कांयच चलना. सरकाराक फक्त हप्ते घेवपाक जाय. बिल्लाची जमीन जी बाबासाहेब बांदोडकरान दिल्ली इंडस्ट्रियलायझेशनाक, हें बिट्स पिलांनी वचून इल्लीगल आहा. टेक्निकली जर चॅक करून गेलो बिट्स पिलांनी जोडलो. बिट्स पिलांनी कॉलेज जावन गोंयकारांक कितें फायदो जालो.
सांग म्हाका बीट्स पिलांनी कितले गोंयकार शिकतात, कितले गोंयकार काम करतात. ही IIT BIT तसल्यो खबऱ्यो कांयच गोंयकाराक फायदो जायना. आनी बीट्स पिलांनी जे लोक मरतात ते गोंयाक नांव वायट नांव दितात. मरतात ते गोंयकार न्ही, पूण नांव पेड्यार जाता गोंयचें. आतां नवे हांवें बातलां कितें तरी कोण ड्रग सप्लाय करता आनी कितें करता. सी मेनी एलिगेशन्स आर गोइंग टू कम. आय डोंट वॉन्ट टू गेट इनटू दॅट. ओनली थिंग इज द गव्हर्नमेंट इज नॉट देअर ओनली. सरकार म्हणटा ती वस्तूच ना. बिल्ला कडेन येता तेन्ना बीट्स धर, बिल्लाची जमीन धर, थंय आतां प्रेस्टिजाचे प्रोजेक्ट येता ते खंयच सरकाराचें कांय चलत ना. सरकार म्हणटा ती वस्त थंय ना. थंय फक्त तांचे मतां आहा आनी ती मतां घेवन BJP जिखूंक सोदता. ताजे खातीर ती म्हजें घर हाडिल्लें. गोवा माध्यमिक आणि उच्च माध्यमिक शिक्षण मंडळान 50व्या वर्सात पावल दवरला. परवरचे शिक्षण मंडळाची इमारत नवे वकलेवरी नटल्या. वाठारे 5 वचार जाला. शिक्षण मंत्री प्रमोद सावंतान हेर मानेस्ता बरोबर आणि भुरग्यांच्या सांगतान भांगराळ्या वर्साचो आनंद घेतलो. ह्या निमतान काय शिक्षकांचो भोवमान केलो. परवरीचे शिक्षण संकुल सोबीत सुंदर केला. कांय कडेन मानेस्तांचे पुतळे उबारल्यात. मानेस्तांनी तेंचे अनावरण केले. सोबितीकरणाचे उक्तावण जाले. ह्या निमतान छापिल्ले पुस्तिकेचे प्रकाशन जाले. सुवाळ्याक शिक्षण मंत्री प्रमोद सावंता बरोबर पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, बोर्डाचो वांगडी दाजी साळकार आनी हेर मानेस्तांनी हजेरी लायिल्ली. भुरग्यांनी नाचांतल्यान मनरिजवण करपाचो यत्न केलो. चेअरमॅन बाब भागीरथ शेटये हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे इन्स्टिट्यूशनाचे डायरेक्टर्स, चेअरमॅन्स, उपस्थित टीचर्स, भुरगीं, पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भाव आणि भयणीनो, आज गोवा बोर्ड ऑफ सेकंडरी एंड हायर सेकंडरी एज्युकेशन 50 इयर्स गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन मनयता. 1975 म्हणजे हांव जाल्लो 74 हे सुरू जे जाल्ले आज 50 वर्सां कंप्लीट जाता. 1963 ज्या भाऊसाहेब बांदोडकरान स्कूल सुरवात केल्ली तातूंतल्यान 10वी 12वी 75-76 जे सुरू जाल्ली ती 50 वर्सांत भुरग्यांची संख्या 1000-1500 जी आसताली ती आज जवळजवळ 20-30 हजार भुरगीं पावतात. मडगावच्या गुलिस्तान मस्जिद चाकू हल्ल्या प्रकरणात मुखेल आरोपीक 5 दिसांची पोलीस कस्टडी दिल्या. हेर तिगांक न्यायालयीन कस्टडी दिल्या. गोगळ मडगावच्या गुलिस्तान मशिदीच्या दरवाटे भायले वटेन कांय दिसां आदी चाकू हल्लो जालो. चाकू हल्ल्यात एकल्याचो बळी गेलो. हे हत्ये उपरांत मशीद बंद दवरिल्ली. ह्या हत्ये प्रकरणात अटक केल्ल्या 4 फातोर्डा पुलिसांनी फुडल्या रिमांडा खातीर JMFC कोर्टात हजर केल्यात. न्यायालयान मुखेल आरोपी अक्रमाक अतिरिक्त 5 दिसांची पोलीस कस्टडी दिल्या. उरिल्ल्या 3 आरोपींक न्यायालयीन कस्टडीत धाडल्यात. त्यांच्या जामीन अर्जाची 12 फेब्रुवारीक सुनावणी जातली. Today the accused number 2, 3, 4 म्हणजे आम्ही जी बेल फाईल केली for 3 accused they were introduced before the JMFC for remand. It was their second remand. First remand when they were produced त्यांना 7 दिवसाचा रिमांड दिल्लो. Now again the police were asking for the remand of more 7 days. So we argued the remand, saying that police custody of the accused is not required. And based on the arguments, the JMFC has granted the judicial custody. Now the accused has been taken to the judicial custody, and the bail is kept on 12th Feb in the morning. So total how many accused are there in this matter? Total there are 10 accused. Some of the accused had filed anticipatory bail application. So it is pending before district court. So how many are involved in the murder case? Pardon? How many are involved in the murder? Till as per this thing, police what they had filed. The main accused number 1, their role they had shown as the main accused. Now the bail application we had filed for accused number as per the FIR is 7, 8, 9. So we have to see the role now. So based on the what they had filed, we'll argue the bail application. So the accused number 1 is Akram? Yes. दिवजा उजवाडाचो उत्सव, बायलांचे संवसारीक जिणेंतले खोशयेचो महोत्सव. दिवाळी चवथीची वाट पळोवची तशी बायलां ह्या उत्सवाची वाट पळयतात. कुमार जुवे, हळदोणा, दिवचल, वाठादेव अशा वाठारांनी बायलांनी जळयले दिवजा देगे खुशीचो वाठार जळयले दिवजा देगे खुशीचे वाठार परजळीत करून गेली. परजळीत दिवजा उजवाडाचो उत्सव, बायलांच्या संवसारीक जिणेंतलो खोशयेचो महोत्सव. दिवाळी चवथीची वाट पळोवची तशी बायलां ह्या उत्सवाची वाट पळयतात. कुमार जुवे, हळदोणा, दिवचल, वाठादेव अशा वाठारांनी बायलांनी जळयले दिवजा देगे खुशीचे वाठार परजळीत करून गेली.
दिवजा पेटोवन देवाक हरावणी करप ही तशी गोंयची जुनी परंपरा. ही परंपरा कुमारजुंवे पळोवपाक मेळटा. महादेवा बरोबरच गांवांतली बायलां देवरंभा नारायण सांखळो देवाची आराधना करतात. दिवजा पेटोवन देवळाक प्रदक्षिणा घालून आराध्य दैवताक हरावप हो बायलांचो एक आनंदोत्सव. संवसाराच्या प्रवासात गिन्यान आनी खोशयेची भूती हो दिवजोत्सव मेळोवन दिता. थळावो आमदार राजेश फळदेसाय आनी गृहिणींनी खोशी उक्तायल्या. ऐका. 1 2 3 स्टार्ट. नमस्कार. आयज आमचो 22वा वर्धापन दिन मुर्ती स्थापना. आयज आमचे महादेवाचे आमचो तेच बरोबर आमचो अध्यक्ष राजेंद्र चोडणकर, आमचो हांगासरलो पंच आमचो बाब नंदकुमार शेट आनी आयज आमची पालखी ह्या निमतान आमची सगळी सवाशिणी आसता, चलयो म्हणा बायलां म्हणा, खंय तरी भायर सुद्दां जरी लग्न करून जर दिल्यो जाल्यार आपल्या गांवांत येवन आयज तेंचे दिवजाचो म्हणून सण मनयता. ताका लागून खरोखर तेंचे सगळ्यांचें अभिनंदन करता आमी. खूब आनंद दिसता जेन्ना करून सगळे जाण वांगडा हांगा एक जाता आनी जमता तेन्ना खूब आनंद जाता. आनी ह्या वाड्यार म्हणजे आमचो गोलवाडो म्हणटा हांगा कुमारजुवा एक सदांच सारको उत्साहीत आसता. कसलो देवाचो प्रोग्राम आसलो जाल्यार सारके मोठे संख्येन घरांतल्यान भायर सरून खंय भायर जरी आसले जाल्यार हांगा येवन ते आपले सण मनयता. ताका लागून खरोखरच तेंचे सगळ्यांचें हांव अभिनंदन करता. आयज गोलवाडा कुमारजुंवे महादेव देवस्थान 22वा वर्धापन दिन आमी व्हड्या उमेदीन मनयतात. ह्या उत्सवाची तयारी आमी 8 दीस पयलीं सगळे गांवकरी मोठ्या संख्येन एकठांय जावन मनयतात. ही व्हडली गजाल आसता आनी ताची तयारी तुमी पळोवंक शकता की आनी सकाळचे पुजा आनी महाप्रसाद आसता आनी दिवजोत्सव बड्या उमेदीन मनयतात. आनी ह्या निमतान सगळीं गांवकरी जे लोक आसतात तरणाटे जावं ल्हान आसूं व्हडले आसूं जाणटे आसूं एकठांय जावन कामां मोठ्या नेटान उमेदीन करता. आयज आमचो पयलो दीस आनी फाल्यांच्यान प्रत्येक रातीकार एक दिसाक आपले थारावीक प्रमाणे कार्यक्रम दवरतात आनी अशे 8 दीस हांगा कार्यक्रम आसता आनी ते प्रत्येक रातीकार व्हड्या उमेदीन मनयतात. आज कुमारजुंवे गांवांत गोळवाड्याचेर दिवजोत्सव सुरू जाला आनी हेच्या नंतर 5 दीस कंटिन्युअसली सांस्कृतीक कार्यक्रम जातले. आनी आज सगळीं ह्या गांवची बायलां एकत्र येवन सगळ्यांनी दिवजां पेटयल्या आनी हांगासर महादेवाच्या देवळान उत्सव साजरो जाता. आयज आमची पालखी आसली आनी पालखी आमी पयलीं सकाळी दनपारचे 4 सुमार काडलेली आनी कारवणसून वचून तशेंच रामतळ्यासून नासनोला तशेंच तळ्या वयरसून आल्दोना आनी आतां देवळान वयतली. तशेंच 3 दीस फाल्यांच्यान नाटक आसतलें आनी परवा 12 तारखेक वाडदीवस आसा आमचो. तेन्ना हांव सगळ्या भक्तां कडेन मागता की 12 तारखेक तुमी येवचें आनी देवीचो तुमी आशिर्वाद घेवचो. कित्याक ह्या फाटी आमी बरी सुंदरशी चांदीची मुर्ती तशेंच भांगराचो मुकूट केल्लो आसा. तेन्ना आमकां सगळे महाजनांनी तशेंच आमचे गांवचे तशेंच गांवा भायले सगळे भक्तांनी आमकां खूब हातभार लायिल्लो आसा. तेन्ना हांव तांकां सगळ्यांक मना काळजांसून देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच तुमी येवचो आनी आमकां आदार करचो. तशेंच आमचे कमिटी मेंबर सगळ्यांनी आमकां खूब हातभार लायलो. सदांच कमिटी आमची ज्यो आसा ती सदांच आमच्या वांगडा आसता आनी आमचे महाजनूय आसता. तेन्ना हांव महाजन तशेंच आमच्या कमिटी मेंबरांक हांव चडांत चड देव करता कित्याक सदांच म्हाज्या वांगडा आसतात ते आनी हांव इतलें म्हणून हांव देव बरें करूं. आनी हेच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबरार. त्या भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्ही. मेळुया परत पळोवपाक प्रायम टीव्ही. मोग आसचो.